नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलाक तुमचे परत एकदा सगळ्यांचे स्वागत। तुमकां सगळ्यांक दिवाळेची हुनहुनीत परबी आणि येवपी वर्स तुमच्या सगळ्यांच्या आयुष्यात जीवनात आनंद घेऊन येवचे अशें आमी देवा कडेन मागता। इश्टानो, राज्यांत विरोध हो वाडपाक लागला। विरोधक हे आनी नेटान एकठांय येवपाक लागल्या। आमी ह्या पयलीं एक एपिसोड केल्लो की अनएक्सपेक्टेड अलायन्स म्हणून विरोधकांचे। आयज साधारण एक 20-25 दिसां उपरांत सगळ्यांच्या लक्षांत येवपाक लागला की आमी जें सांगिल्लें तें खरें जावपाक लागलां। विजय सरदेसाय, मनोज परब, युरी आलेमांव म्हणल्यार काँग्रेस, गोवा फॉरवर्ड आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स हे एकठांय येवपाक लागल्या। बेठे एकठांय येना जाल्यार एक सगळे एकठांय येवन विरोध करपा खातीर एकठांय येवपाक लागल्या, एकठांय आयल्या। पयर फातोड्ड्या हांगा नरकासुराच्या स्पर्धे खातीर म्हणजे जें कंपिटिशन जाल्लें त्या कंपिटिशनांत गोवा फॉरवर्डाच्या युवक संघटनेन एक मोठो कार्यक्रम म्हणजे कार्यावळ आयोजीत केल्ली कंपिटिशनाची। त्या कंपिटिशनाच्या सुवाळ्याक गोवा फॉरवर्डान मनोज परब म्हणजे रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे सर्वेसर्वा, मागीर युरी आलेमांव जे लिडर ऑफ ऑपोजिशन आनी काँग्रेसचे मोठे लिडर, तशेंच बाकीचे आनी म्हणजे एल्टन डिसोजा डिकॉस्टा जे केपेंचे आमदार आसा तांकां आपयल्ले आनी बरेचशे जाण आयिल्ले त्या उक्तावण सुवाळ्याक। इश्टानो, त्या दिसा एक शक्ती प्रदर्शन तांणी करपाचो यत्न केलो। आमी सगळे एक आसा, आमी सगळे एकठांय रावन सरकाराक विरोध करतले, सरकाराच्या धोरणांक विरोध करतले। गोंयकाराची जी मतां, गोंयकाराचे जे कांय विशय आसा, जे प्रश्न आसा त्या प्रश्ना खातीर आमी सगळे एकठांय रावन आमी ते झगडटले असो एक संदेश त्या कार्यक्रमाच्या, त्या कार्यावळीच्या निमतान तांणी दिलो। विजय सरदेसाय हे एक बरे आयोजक, एक बरे संघटक हें सगळ्यांक खबर आसा। विजय आसा जाल्यार संघटना ही मजबूत आसा अशें समजुपाक कांय हरकत ना। ताणें आपल्या पक्षाची संघटना फाटल्या कांय वर्सां सावन बऱ्या पैकी बरी मजबूत केल्या। आनी दुसरे वटेन मनोज परब हांणी गोंयांत रेव्होल्युशनरी गोवन्स ह्या बॅनरा सकयल एक बरी आपली एक कार्यकर्त्यांची एक आपल्या यूथ तांची एक युथाची ताकद एक गांवांनी गांवगिऱ्या वाठारांनी तयार केल्या। एक बरी ताकद जी सगळे कडेन उबी रावता आनी जे वेगवेगळे गोंयकाराचे प्रश्न घेवन झगडटा। विजय आनी मनोज हे जेन्ना एकठांय येता तेन्ना कितें जावंक शकता हाचे प्रचिती म्हणजे हाचे एक आमकां अनुभव आमकां मोपाच्या विमानतळाचेर ज्या तरेन गोंयकाराचेर अन्याय जातालो, गोंयकार टॅक्सीवाल्यांचेर ज्या पद्दतीन अन्याय जातालो ताका वाचा फोडपा खातीर हे दोगूय एकठांय आयले। आनी तेन्नाच्यान एक असोसिएशन म्हणजे तांची जी एकी ही सुरू जाली। जेन्ना लोकांक दिसता की आतां हे विशयाचेर ते एकठांय येवपाक जाय, कोणें तरी एकठांय येवन हाचेर आवाज उठोवपाक जाय, मागीर तांचे जे राजकीय जे प्रश्न आसा, राजकीय विचारसरणी आसा ती सुद्दां कडेक दवरून प्रश्न घेवन ते येवपाक जाय अशें जेन्ना लोकांक दिसता आनी ते जेन्ना एकठांय येता तेन्ना खूब मोठो फरक पडटा। आयज अशी परिस्थिती आसा की राज्यांत विरोधक दिसान दीस स्ट्रॉंग जाता अशें दिसपाक लागलां। विजय सरदेसाय हांचो गोवा फॉरवर्ड, मनोज परब हांचो रेव्होल्युशनरी गोवन्स आनी युरी आलेमांव हांचो काँग्रेस पक्ष हे तिनूय एकठांय येवन आतां सगळे प्रश्न हातांत घेवन ते ताका न्याय मेळोवपा खातीर ते झगडपाक लागले। विजय सरदेसाय हांणी सांगलें की गोंयकारांचेर सगळ्या फिल्डांत आतां अन्याय जाता। ते मागीर मार्केटां आसूं, ते मागीर बिझनेस आसूं, ते मागीर नुस्त्याचें मार्केट आसूं, ते मागीर फुलांचें मार्केट आसूं, गोंयच्या सगळ्या मार्केटांनी आतां गोंय भायले जे स्थलांतरीत लोक आसा, जे मायग्रंट आसा तांणी कब्जो केला आनी तांची थंय दादागिरी चलता। फुलांच्या मार्केटांत ताणें मनोज परबान
उदाहरण दिलें म्हापशा मार्केटांतलें, ज्या तरेन तांकां फुलकारांक थंयच्यान धांवडोवपा खातीर जे तरेन दादागिरी चलता तांकां मदत करपा खातीर थंय रेव्होल्युशनरी गोवन्स उबे रावलेले. तो प्रश्न विजय सरदेसायन आपल्या सभेत पयर ताणें मांडलो आनी ताणें सांगलें की फक्त म्हापशाच न्ही जाल्यार ज्या ज्या मार्केटांनी गोंयकारांचेर अन्याय जाता, ज्या ज्या मार्केटांतल्यान गोंयकारांक धांवडोवपाचो यत्न जाता थंय थंय आमी उबे रावतले आनी हे फुडें आमी सरकाराकय एक आमी हें दिता की तुमी सांबाळून आतां रावा, आमी ओगी रावचे ना. गोंयकारांचेर जर अन्याय जाता जाल्यार आमचो इशारो आसा की आमी ओगी रावचे ना, आमी झगडटले. नरकासुराच्या स्पर्धे निमतान सगळ्यांनीच आपले एक फुडलो जो रोड मॅप आसा तो जाहीर केलो आनी अलायन्सची चर्चा, अलायन्साचो जो विचार तो आनी त्या निमतान आनी घट जाता अशें आमकां सगळ्यांक पळोवपाक मेळ्ळें. अलायन्स हें जातलें काय ना हाजे वयल्यान खूब एक चर्चा चलताली, एक लोक अदमास बांदताले. पूण जेन्ना आतां वेगवेगळे प्रश्न घेवन विरोधक एकठांय येतना दिसता, एका माचयेचेर जागा शेअर करता, डायस शेअर करता आनी विचारय शेअर करता, तांचे जे कॉमन मिनिमम जे प्रोग्राम आसा ते आतां एक ठरपाक लागले. तातूंत गोंयकार हो मेन आसा, गोंयकाराचे प्रश्न हे मेन आसा. गोंयकार ज्या प्रश्ना कडेन झूज सध्या दिता ते प्रश्न मेन आसा. गोंयकाराची फुडली पिढी, जे जनरेशन जे तांकां फेस करचें पडटलें ते प्रश्ना वयल्यान विरोधक एकठांय येता आसतना दिसता आनी ताचे तोखणाय आतां लोक करपाक लागल्या. सरकार हें कशें चलता हाचें ताणें त्या दिसा स्टेजी वयल्यान आपल्या कार्यक्रमांतल्यान सगळ्यांक सांगलें की हें सरकार गोंयकारांचें आतां उरूच ना. सरकार हें फक्त जे कोण भायल्यान येता तांच्या कल्याणा खातीर आसा, पूण आमी गोंयकारांचेर अन्याय जावपाक दिवचे ना. जे जाग्यार अन्याय थंय थंय आमी उबे रावतले. हो एकूण तांचो विचार ताणें ते दिसा मांडून दाखयलो, उलोवन दाखयलो आनी ताका प्रतिसाद ज्या तरेन मेळ्ळो, जे थंय उपस्थित आशिल्ले त्या सगळ्यांनी मोठ्यान ताळयो वाजोवन तांकां तो प्रतिसाद ते दिसा दिलो. मनोज उलयतालो तेन्नाय ताळयो लोकांनी मारल्यो. विजय उलयता तेन्नाय लोकांनी ताचें स्वागत केलें. आनी युरी जेन्ना ज्या पद्दतीन उलयलो, आपले पार्टीची एक फुडली कशी तरेन एक भुमिका आसूं शकता ह्या दोनी पार्ट्यां कडेन, तेंय तांणी इनडायरेक्टली सांगलें आनी अलायन्स आनी घट जालें. आनी ही परिस्थिती जर अशी वचत रावली फुडें जाल्यार ह्यो तीन पार्ट्यो वर्सीस BJP असो एक संघर्श येवपी काळांत पळोवपाक मेळटलो. म्हणजे सरकार विरुद्ध ह्यो तीन पार्टी. आतां तीन पार्टी आमी जेन्ना म्हणटा तेन्ना तिसरी पार्टी म्हणजे चवथी पार्टी जी आम आदमी पार्टी, ही गोंयांत ते तांचें काम चल्लां. पण सद्या जें चित्र आसा तांची आतिशी मार्लेनी ही गोंयांत आयल्या उपरांत तिणें एक स्टेटमेंट केल्लो. ताणें एक इंटरव्यू जे 2 माध्यमांक दिल्ले त्या इंटरव्यूंतल्यान तिणें कांय गजाली अश्यो सांगपाचो यत्न केल्लो. पूण त्या इंटरव्यूंत सरकाराचेर टिका चड करच्या परस म्हणजे सरकाराचेर टिका कमी आनी जे बाकीचे विरोधक आसा म्हणजे खास करून काँग्रेस हाचेर टिका चड अशे पद्दतीचो तांचो तो इंटरव्यू आशिल्लो. तो खुबश्या जाणांक तो रुचूना, खुबश्या जाणांक तो आवडूना. तांचें म्हणणें आशिल्लें की फाल्यां जरी मेजॉरिटी मेळ्ळी विरोधकांक तरी सुद्दां भाजपच खंय सरकार घडयतलो. हो मुळात स्टेटमेंट हो पडेल म्हणजे डिफिटेड जी काय मेंटेलिटी आसा ताचें प्रतीक आसा. मुळात जर तुमकां दिसता की BJPच जर सरकार घडोवपाचें आसा 2027 तुमी तरी इलेक्शन कित्याक लडोवपाक जाय असो प्रश्न खूब जाण विचारता आनी खूब जाणांनी तो प्रश्न विचारला. अशे तरेचे स्टेटमेंट करपाक तुमी दिल्लीच्यान हांगा येवन जर तुमी स्टेटमेंट करता जाल्यार विरोधक म्हणून तुमी स्वताक कित्याक म्हणून घेता असो एकूण लोकांचे हे एक संतप्त सवाल आसा. आनी तो प्रश्न सारकोय आसा.
टिका करपाची, आरोप करपाचे किंवा बाकीचे जो विरोध करपाचो जो आसा तो सरकाराचो करपाक जाय. कारण राज्यांत सरकार विरुद्ध विरोधक असो संघर्श चालू आसा आणि हो संघर्श आतांचो न्ही, हो संघर्ष फाटल्या कांय वर्सांच्यान चालू आसा. आणि तातूंत आप जेन्ना स्वताक विरोधक म्हणटा, विरोधी पक्ष म्हणटा ह्या सगळ्या सिस्टमेंत, जाल्यार तांणी सरकाराचेर चड टिका करपाक जाय आणि बाकीचे जे सहकारी जे विरोधांत आसा तांचेर टिका करता आसतना निदान अशें म्हणूंक जायना की कितेंय जालें जाल्यार भाजपच सरकार फुडलें घडयतलो. हो स्टेटमेंट सारको ना. एक तर तांकां गोंय सारकें खबर ना, तांकां गोंयांत नेमकें कितें चल्लां, लोक कितें उलयता, लोकांची मानसिकता मेंटॅलिटी सद्या कितें आसा हाची तांकां कल्पना ना अशें एकूण दिसपाक लागलां. हाचो पुराय फायदो हे जे 3 विरोधक जे हांवें आतां सांगले, काँग्रेस, गोवा फॉरवर्ड आणि रेव्होल्युशनरी गोवन्स, हांकां जावपाक लागला. आणि विरोधक म्हणून एक जी भुमिका आपाची आसा किंवा लोक तांचे कडेन पळयता, एक विरोधक ते खंय तरी आतां ती भुमिका हालपाक लागल्या काय कितें तांच्या मनांतल्यानय बी असो प्रश्न निर्माण जाला. आपा कडेन सध्या 2 आमदार आसा, तातूंत एक आसा बाणावली आनी दुसरो आसा वेळ्ळी. आतां हे 2 आमदार हे तशी संख्या कमी ना, हो आंकडो तसो कमी ना. विधानसभेत जेन्ना विरोधकांचीच संख्या 7 आसा, तातूंत 2 ही बऱ्यापैकी आसा. तांणी खरें म्हणल्यार ह्या सगळ्या हाचो फायदो घेवन तांणी आनी आपली एक मजबूत सरकाराच्या विरोधात तांची खंबीर भुमिका आसपाक जाय आशिल्ली. पण अशी भुमिका अतिशय मार्लेनी हांणी जी भुमिका घेतल्या की मार्ले ना हांणी जी भुमिका घेतल्या ती भुमिका खुबश्या जाणांक आवडूं ना. आतां स्थानीक जे तांची लिडरशीप आसा तातूंत ॲडवोकेट अमित पालेकर आसा, जे आमचे मुखेल आसा गोंय राज्याचे, तांचे बाकीचे जे नायक आसा, सो तांणी ह्या सगळ्या लोकांनी ह्या विशयाचेर कितें एक हें केलां काय कितें, म्हणजे ताच्या स्टेटमेंटाचेर तांची भुमिका नेमकें कितें आसा हेंय तांणी आतां सांगपाक जाय. की जर विरोध करता जाल्यार तो विरोध कडक विरोध जाय, कडवो विरोध जाय. तो विरोधकांक आपल्या विरोधकांक जर कट करून फुडें वचपाचो जर विरोध आसा जाल्यार तो विरोध हो सारको विरोध ना अशें दिसता. आनी गोंयचे लोक अशे तरेचो विरोध मानना, मान्य करना. हाच्या पयलीं जेन्ना जुन्या म्हणजे पयलींच्या राजकारणांत महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष आनी डॉक्टर विली हे तशे एकामेकाचे खूब कट्टर विरोधक. तांणी मागीर राजीव गांधीच्या नांवान पक्ष स्टार्ट केलो. ते पयलीं काँग्रेसीन आशिल्ले आनी तांणी जितलो जाता तितलो MGPक तांणी एका टायमार जग सिकरी बरोबर काम केल्लें, जाणी मोगो आनी युगो अशा हातूंत काम केलां. युगोन मोगोक सदांच विरोध केलो, त्या परंपरेंतले डॉक्टर विली. पण जेन्ना तांच्या लक्षांत आयलें की मोगो बरोबर आतां खंय तरी वांगडा येवपाक जाय आनी सरकार घडोवपाक जाय, लोकांकूय तशें दिसतालें. लोकांनी ही कल्पना मान्य केली, लोकांक ती कल्पना आवडली आनी एक नवें सरकार राज्यांत आयिल्लें हें सगळ्यांनी पळयलां. आतां सद्याच्या परिस्थितींत लोकांची मानसिकता विजय सरदेसाय, मनोज परब, युरी आलेमांव हें अपोजिशन खंय तरी आतां एकठांय येवपाक जाय अशें एक आयकपाक येता, पळोवपाक मेळटा. लोक कितें उलयता तें कानार पडटा. गोंयांत जेन्ना आमी भोंवता तेन्ना लोक आतां उलोवन दाखोवपाक लागल्या की आतां विरोधक एकठांय येवपाक जाय. सरकाराच्या बद्दल कांय जे तांचे जे कांय निर्णय आसा, डिसिजनां आसा, ती डिसिजनां लोकांक जेन्ना त्रासदायक जावपाची शक्यता आसता तेन्ना लोक उलोवपाक लागता, वोकल जाता. ते फक्त आयकपाची एक तयारी सगळ्यांनी दवरपाक जाय. BJP सरकाराचे ह्या भुमिकेचेर येवपी प्रतिक्रिया कितल्यो आयकता पार्टी म्हणून हें खबर ना. पण खंय तरी एक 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 नेगेटिव्ह लोकांची प्रतिक्रिया खुबशे कडेन आयकपाक मेळटा. आनी विरोधक जर एकठांय येता जाल्यार ताचे लोक आतां स्वागत करता. हें स्वागत विजय सरदेसायाच्या पयरच्या
फातोड्डेच्या कार्यावळींतल्यान पळोवपाक मेळ्ळा. लोकांनी खुबश्या जाणांनी ताचें एक स्वागत केलां. जर विरोधक अशे तरेन एकठांय येता जाल्यार ही बरी गजाल. आनी खंयच्या राज्यांत एक बरें शासन जर येवपाक जाय, तें मेनटेन जावपाक जाय जाल्यार एक स्ट्रॉंग विरोधक सत्तेर केन्ना येतले तो भाग वेगळो, पूण बरे विरोधक राज्यांत आसपाक जाय ही लोकांची भुमिका आसा आनी ती कायम आसा. ह्या सगळ्या निमतान एक जाल्ले तांची एक प्रवास विरोधाचो हो आतां मेरेन एका म्हयन्या भितर इतलो तातूंत फरक पडला की विरोधक आतां म्हणपाक लागले की जें कितें जालें ह्या पयलीं तें जालें गेलें, गंगेक मेळ्ळें आनी आतां तें सगळें विसरून गोंया खातीर, गोंयकारपणा खातीर आनी गोंयच्या भविश्या खातीर, भवितव्या खातीर एकठांय येवपाक जाय अशें सगळेंच म्हणपाक लागले. म्हणून दिसता की आमी जो व्हिडिओ ह्या पयलीं केल्लो की अनएक्सपेक्टेड अलायन्स ऑफ ऑपोजिशन इन गोवा म्हणून तें आतां ऑलमोस्ट खरें जावपाक लागलां. विरोधक एकठांय येवपाक लागल्या. सगळे तरेचे जे कितें डिफरन्सीस आसा ते तांणी कडेक दवरपाचें थारायलां आनी ते कडेक दवरूनच ते आतां सरकाराच्या विरोधांत मुठी आवळून उबे रावपाक लागल्या. ही खरें म्हणल्यार राज्याक आनी लोकां खातीर बरी गजाल अशें आमकांय दिसता. आमी हांगा थारता. जर आमची मतां तुमकां आवडटा, खरी दिसता जाल्यार तुमी व्हिडिओ लायक करा, शेअर करा आणि चॅनल सबस्क्राईब करा. धन्यवाद.